Traditional fishermen in Baina and Desterro were neglected and had no facilities and were forced to park their canoes at a distant location, sometimes leading to minor arguments. We will also streamline tourism at Baina Beach by having the changing rooms and bathrooms facilities at Baina Beach through Tourism Department, Sankalp Amonkar. आणि आमचे खरं तर ते निग्लेक्ट झालेले असं फिशरमॅन स्पेशली आमचे देस्तेरोचे आणि आमचे जे बायनाचे असं पण हे फिशरमॅन जे हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन असं ते आताचे न कितलीशी वर्ष झाले त्यांचे बापूई त्यांचे आजी हंगा येऊन त्यांच्यानी तो फिशिंग धंदो स्टार्ट केलेलो असलेलो जे स्पेशली आमचे देस्तेरो आणि बायना आज इतली वर्षा जाली तांकां मेन म्हणटा थंयसर बायंडींग नेट बायंडींग शेड ना तांकां तांकां थंय रॅम ना नुस्तें विकपाक तांकां थंयसर हें ना होलसेल मार्केट ना तांकां थंयसर सो हे सगळे विशय हांवें गेल्या एसेंब्लीन मांडलेले आसा आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट इश्यू जो तांचो आसा म्हणटा तांकां पार्किंग जेन्ना पावस येता पळय तेन्ना पावसाच्या टायमाचेर तांकां होडयो वयर काडून दवरपाक मेळना कित्याक उदक सगळें वयर येता सो तांकां आपली सगळ्यो बोटी घेवन तांकां एक तर खारोड्या वयचें पडटा हॉलान वयचें पडटा वेलसा वयचें पडटा दुसऱ्यां कडेन वयचें आनी थंयसर तेंची खंय केन्ना केन्ना खंय थंयसर एकामेका कडेन तोंडांक तोंड जाता सो हे जावचें न्हू इतल्या वर्सांचो हांकां प्रोब्लम आसा तो खंय तरी हांव सॉर्ट आवट करपाक लागून ही इनिशिएटीव घेतलेली आसा आनी सगळ्या फिशरमॅनांक वांगडा घेवन तेंचे कडेन मिटींग करून आमच्या सीएमा कडेन उलोवन डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर जो सुभाष शिरोडकर आसा ताका रिक्वेस्ट करून आनी तांच्यांनी प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन जी आमी बायणां पळयता जे एरेबियनचे जो सिर्वेज जे कडसून ती पॅसेज आसा पळय आमची उदकाची जी भितर वयता उदक सगळें थंयसर तांकां पार्किंगाची वेवस्था करपाचो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा ताज्या लागून दोनूय सायडीक आमी रिटर्निंग हॉल बांदता ट्रू डब्ल्यू आर डी थंयसर कांय ना म्हणल्यार 500 तेंची होडी म्हणटा ती आमी डिंगी म्हणटा ती ही बोटी पार्क करपाक थंयसर तांकां वेवस्था करतले तांकां हें फुडें दुसरे कडेन कोणा कडेन वयपाची गरज ना तांचो जो धंदो आसा तो तांच्यांनी हेच विचार सुरू आसा ताज्या लागून हो आमी टोटल जो एस्टिमेट आसा पळय तो डब्ल्यू आर डीन केल्लो आसा अराउंड मोर देन 8 crore एस्टिमेट आसा हे तो व्हडलो प्रोजेक्ट हे फिशरमॅनाक लागून आमी इनिशिएटीव घेतलेली आसा त्याच प्रमाणे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा बायणा बिचाचे थंयसर इतले ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा आनी थंयसर तांकां वेवस्था ना आमचे टॉयलेटीची वेवस्था ना चेंजींग रुमाची वेवस्था ना तांकां दर्यान बाद केल्या उपरांत न्हांवपाक आमचे वेवस्था ना बाथरूम सो अशी वेवस्थाचो ऑलरेडी आमी इन्स्पेक्शन थंय केल्लेलें आसा आनी होवूय प्रपोजल इन पायपलायन आसा इमिजिएटली म्हाका दिसता थोड्या दिसां भितर आमी बायणा बिचाचे ही एरेंजमेंट जी आसा ती आमची थंयसर थ्रू गोवा ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडसून ही जावपाची आसा.